तशें बाब जेन्ना आमी लोकसभा इलेक्शनाक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज भोंवता आज तुमच्या मतदारसंघात स्पेशली तुका मेळपा येयल्या सो बाणावलेच्यान वारें कशें आसा लोकसभाचें गोंयांत पळवारा तो बाळाले आसतलो लायक कसलो वारो तो कसलो तो पडलो न्हू आतां जावं दी मरे लोकसभा इलेक्शन जावं दी कोण कॅन्डिडेट अजून जालो ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावं मागीर वारो सांगत तुका कितें जाता तो पूण बीजेपीन आनी आरजीन तर ऑलरेडी आपलो कॅन्डिडेट अनावन्स केलेलो आसा ते जोणेकले कॅपेसिटी ते केलो जोणेकल्यान केला आनी ओल्याचे कोतले ओके बीजेपीचो कॅन्डिडेट जालो तुमचें कितें मत आहा यू आहा सो मुगेलें मत कांयच ना मुगेलें मत म्हणटें जें आतां अजून कांय जालें ना लोकसभा कोण गायल्याय आनी घालपाचें आहाय पार्टी आनी येवपा आहाय जाय तसलें ना पूण बीजेपीचो जो कॅन्डिडेट आहा तेजेर कितें म्हणणें आहा तुमचें तेजेर वा आरजीचें हांव कोणाले कॅन्डिडेटीचेर हांव तुका आज कांय सांगूं शकना ओके खंयच्या कॅन्डिडेटीचेर जेन्ना पयल्या सगळें फॉर्म बंद जावं दी फॉर्म बोलें आनी जें स्टुडंटीक जालें मागीर तुजें बुज बरें बाणावलेच्या वयर तर चर्चिलाक खंयचारपाचें गरज ना ज्या भाशेन बाणावले चर्चिल वगता पळय तो सो हिंगा डेफिनेटली एडवांटेज कोणाक आसतलो हय बाणावले लोक सदांच चर्चिला गेलो मोगाचो हय चर्चिला बारा रावपी चर्चिला फॅमिली बारा रावपी आमी तेंचे बारा रावपी म्हणजे आमी मोगाल उरता म्हाका आयज तरी एक तेम पण म्हाका एक इनाम दिला फर्स्ट MLA फर्स्ट CM आनी तें म्हाका बाण लोकांनी केला ओके आनी यंग एज CM 40 वर्सांचे CM जालो आनी उतराक दिलो कळ्ळें न्हू सो ही वस्त तरी आज म्हाका दिली जाल्यार बाळकारान दिल्या बाळकारान म्हणजे इसरो बाजा बाळाले लोक म्हणतो म्हणजे मोगा लोक तो तेजे बाबार सुद्दां सो बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन एडवांटेज खंयच्या पार्टयेक आसा दिसता तुमकां एडवांटेज म्हणटा जेन्ना तो लोक चिंतपी तो लोक भिजते न्हू जेको बरें आहा ताका कॅन्डिडेट ते घातले उठ चर्चिलान अजुनूय चिंतलां कोणा बरोबर रावपाक जाय ते हांव अरे आजुनूय इलेक्शना आवाज व्हडलो जाल्लोच ना म्हण कांयच ना जावं दी आवाज मागीर हांव तुका बीजेपीन तर आपणाचें कॅम्पेन ऑलरेडी स्टार्ट केलें आरजीन स्टार्ट केलें अरे कोण केले खूंय पावले कित पावले ते मागीर लास्टाक म्हणजे सो चर्चील आपणाची कार्डां ओपन करूंक सोदिना हांव बी कार्ड कितें ओपन करतलो टायम मेळ्ळो म्हणूनच करतलो टायमाचें करप तें ओपन सो अजुनूय रावता तूं सगळीं फॉर्मां भरून अरे आतां समज तूं एक फ्लॅश हाडपाक गेलो न्हू फ्लॅश आनी तुवें कार्ड पयलीं ओपन केलें जाल्यार तूं जिखोंक शकता ना चिकना न्हू ते कोण न्हू तो मागीर तुका हें वयता तो मागीर तो कोणें पॅक जाता सो कार्ड ओपन करप ना सो तूं अजुनूय रावला सगळीं फॉर्मां भरून मागीर उलयतलो हय